मोगाच्या भाव भयणीनो तुमकां सर्वांक हांव देवाचे आशिर्वाद मागतायच्या पयल्या वचपा सरेस्पर देव इज्रायल प्रजे सांगून आसा इज्रायला म्हजें उतर आयक म्हजे सरचें फाटये म्हज्या आतां तूं पयस गेलाय पाताक आदां तुजें जिवीत तुवें इबाड करून घेतला आतां म्हजे सरचें फाटये सगळे तुजी चुकी हांव बक्षितां तुका नितळ निर्मळ करता परत म्हजो मोग हांव तुका दाखयता असल्या मोळ उतरांनी सरेस्पर देव तांकां फाटीं आपोवन आसा वय सरेस्पर देवान इज्रायल प्रजेचो व्हरतो मोग केलो कितलो व्हरतो मोग तांकां सरेस्पर देवान केलो तितली ती देवातान पयस गेली आनी देवा फाटल्यान गेली देवाक अविस्वासी जाली जाल्यार देव तांचे रागार जायना देव तांकां फाटीं आपयता आनी सगळे चुकी बक्षिता परत तुमचो मोग हांव करता म्हणून सरेस्पर देव तांकां फाटीं आपोवन आसा वय सरेस्पर देव आमचो असोच मोग करता देवान आमचो व्हरतो मोग केला जाल्यार थोडे फावटी इज्रायल प्रजे बरी आमी चुकी आदारता पाताक आदार देवातान आमी पयस वेता आमी देवातान पयस गेल्यार देव आमच्या फाटल्यान येता आमकां फाटीं आपयता आमचे चुकी आमी वळखून घेवन देवा सरचें फाटीं आयल्यार देव आमकां बक्षिता मात्र न्हय परत ताचो व्हरतो मोग तो आमकां दिता असलो बरो वचो आनी संदेश हें पयलें वचप आज आमकां दिवन आसा तशें आयच्या बांजलांत आमी पळयलें एक शास्त्री जेजू लागीं विचारता सगळ्या उपादेशा भितर व्हरतो उपादेश खंयचो आनी जेजू ताका सांगता सगळ्या तुज्या काळजान सरेस्परा तुज्या देवाचो मोग कर आनी तुजो करताय तसो तुज्या पेल्याचो मोग कर हाचे प्रास व्हरतो उपादेश दुसरो ना वय आयच्या बांजलांत जेजू सगळे कायदे नियमां आनी देवाचें उतर एकच उपदेशांत पिंत्रायता वय सगळे नियम शास्त्रान देवाचें उतर आमकां सांगता देवाचो मोग करूंक आनी पेल्याचो मोग करूंक सरेस्परा देवान इज्रायल प्रजे धा उपदेश दिले देवाचो आनी पेल्याचो मोग करून जिवन सर्गींचें राज जोडच्याक उपरांत शास्त्री फारेजेवानी ह्या धा उपदेशाक विविध नियमां कुडसून 613 उपदेश आनी नियमां ताणें केल्लीं त्या देखून लोकांक खंयचे उपदेश पाळचे आनी सोडचे म्हणून कळी जावंक ना त्या देखून हांव शास्त्री विचारता सर उपदेशा भितर व्हरतो उपदेश खंयचो आनी जेजू सगळे उपदेश एकच उपदेशांत तो पिंत्रायता देवाचो मोग आनी पेल्याचो मोग करून जेल्यार सगळे नियम शास्त्र आनी देवाचें उतर पाळ्ळें बरें जाता म्हूण जेजू ताका समजणी दिता वय देवाचो आनी पेल्याचो मोग सांगाता वचूंक जाय देवाचो आनी पेल्याचो मोग विंगड करूंक जायना ते देखून देवाचो आमी मोग केल्यार आमी पेल्याचोय मोग करूंक आसा केन्ना आमच्या भाव भयणीचो आमी मोग करता त्या दळा आमी देवाचो मोग करता म्हणून आमी रुजू केले बरी जाता अशें देवाचो आनी पेल्याचो मोग करून आमी जेल्यार आमचें जिवीत ह्या संवसारांत नंदन जाता देवाचो आनी पेल्याचो मोग करून जेल्यार सगळे नियम शास्त्र आनी देवाचें उतर आमी पाळ्ळें बरी जाता अशें देवाचो आनी पेल्याचो मोग करून आमी सर्गींचें राज जोडूंक जाय म्हणलो संदेश आज जेजू आमकां वांजलांत दिवन आसा